हे फोना बॅटरी कितें जालें? आ चार्ज जाता आसा आसा. कितले वखत मोबायल फोन चार्जिंगा लायन दवरप? हे मुगे फोन आसले नाका. आगे तुगे 100% जालो आनी जरी तर मुगे फोन चार्जिंगा लायला न्हू, मुगे बायल म्हाका चार्जिंगा लायतली. तें म्हाका कोण गेल ना कळ्ळें? मुगे फोन चार्ज जावपा जाय फूल. 10 मिनटांनी 5 वरांचेर SSC result येवपा आहाय. तूं SSC exam दिल्ली? अरे एंड्या, आमगे मविनागे चेडूं, आंथनीगे चेडो, यशदिनागे चेडूं आनी त्या लापिटागे दोनूय भुरगे SSC आहाय. म्हाका तेंगे रिजल्ट जाण जावपा जाय. तुवें तांकां एक चॉकलेट दिला तुगे चेडो भायर म्हणल्यार तेंगे रिजल्ट जाण कितें करतली? ओय तूं खबर आहा तुगे SSC टायमाचेर ती येशेती येताली. आगं तुगे चेडो पास जालो काय थिंगा उरलो? आतां म्हाका जाण जावपा जाय तेगे भुरगे पास जालो काय थिंगा उरते. तुगे हे सगळ्या चक्करान मुगे बायल आज म्हाका धोडायता. ओय आंतोनीक जालें जाल्यार तो चेडो मुगे जावपा जाय आसलो. आतां मेळ्ळें म्हाका ब्रूत शिकपाक. आली पांच जाली. हॅलो आतून चेड पास जालो? आं डिस्टिंक्शन आयला, बरें जालें. हां हांव रावता पेट दिवपा. पेट दिया. हां हां आतां येशतीनाक फोन करता. हॅलो येशतीन, चेडूं पास जालें? आं पास जालें. आं फर्स्ट क्लास येयला. आं तुमी चेडो मगो डिस्टिंक्शन आयलें खंय, सेम पेपर न्ही गो. आसूं आसूं, कंग्रेच्युलेशन तुमकां. हय धाडा घरा कडेन रावलो. हां पेट दिवपाक. पेट दिना जाल्यार साकर दी गो. फर्स्ट क्लास येयलें न्हू. आसूं आसती काय ना. शी रेंज आनी आतां वचपा जाय आसली. हॅलो लापीट जोकी केसो हो? आं पास जालो? आं सेकंड क्लास येयला. आसती रे बाबा, भोंवता न्हू तो चड वता तूं. तें सांगता हांव असो शीक म्हणून तो शिकना आसलो. आं हॅपी आहाय तुमी? जाणा दूख जाता रे. आं हॅपी आहाय. आं ना रे येशें चेडूं तुमी फर्स्ट क्लास येयला आनी आमगे हांव तुगे चेडो डिस्टिंक्शना येयला. हय नाका नाका बाबा तूं येनाका, पेड बीन नाका तुगेलें. आसती तूं हाय. आं बरी कोन.